ही गोन सॉसेजीस घेतले हांवें. न्हू आतां बॉयल कोत्ता. आतां बॉयल कोत्ता. पयलीं उदक घातलां, हातून बॉयल कोत्ता. चेरसां बॉयल जाता म्हणल्यार न्हू हे 2 ऑनियन कातरयता. ऑनियन पळय असो काट केला. चेरिसां न्हू बॉयल जाता म्हणल्यार न्हू उदक सुकतलें, ड्राय जातलें उदक, आनी तेजी चेरिसांची न्हू ऑयल सुंटली. त्या ऑयलाचेर न्हू तो ऑनियन फ्राय करपाचो. ती चेरिसां हांव काडटा, सेपरेट कोत्ता आनी त्या ऑयलान न्हू तो ऑनियन फ्राय कोत्ता. चेरिसां ऑलमोस्ट कूक जाली ती, ऑलमोस्ट 70% जाली ती. तेल सुटलां पळय तेंचें. ही चेरिसां न्हू आतां काडटा आनी ह्याच ऑयलान न्हू ऑनियन फ्राय कोत्ता. हो ऑनियन न्हू आतां फ्राय कोत्ता बरो मातसो सॉफ्ट जावसर. मागीर न्हू ती चेरिसां एड कोत्ता. ऑनियनाक न्हू आतां सॉल्ट घालता. तुमकां जाय तितलें सॉल्ट घालचें. सॉल्ट एड कोत्ता. चेरिसां न्हू आतां इस्कीन आहा ती काडटा हांव चेरिसांची. ऑनियन ऑलमोस्ट फ्राय जालो. तातूंत न्हू ही चेरिसां घालता बॉयल केलो हालती. ती ऑनियनां मातशी फ्राय कोत्ता. 70% केलेली न्हू ती, आतां 20% ऑनियनाक फ्राय जावूं दी. चिली फ्राय जाली आमची रेडी. आतां ना तुमकां जाय जाल्यार ब्रेडांक घालची ना जेवणा कडेन खावची. हांव ब्रेडांक घालता. चेरीस ब्रेड जाला आमचो रेडी. थँक्यू वेरी मच गायज. हो म्हजो व्हिडिओ पळयतले, सबस्क्रायब करतले, शेअर करतले, कमेंट करतले. थँक्यू वेरी मच गायज.